Like, subscribe, and get notified. ते हांव उठलें न्हू 4:30 पावणे 5 तेन्ना उठ जाल्यार बेडरूमाचें दार उगडलें हांवें तेन्ना सगळो धुंवर जालो घरांत. आतां म्हाज्या हातीन टॉर्च आसलेली, लायटूय गेल्लेली. ती मागीर हांवें टॉर्च पेटयली आनी भितर पळयलें जाल्यार फ्रिजाच्या सकयल उजो पेट्टा बारीक आनी सगळ्यांक धुंवर जाला. मागीर हांवें तें फाटलें दार आमचें उगडलें, हें दार उगडलें आनी मिटर बंद केलो. आनी मागीर हांवें हें केलें, तांकां शेजाऱ्यांक आपयलें, ती येयली आनी मागीर आमी सिलिंडर पयलीं भायर काडलें, सगळे तिनूय सिलिंडर गॅस बीन हें केली आनी मागीर आमी फायर ब्रिगेडीक फोन मारलो आनी भुरग्यांक भायर काडली आनी मागीर अर्द्या वरान फायर ब्रिगेड येयली. तेंच्यांनी मागीर तो उजो पालयलो. उंदीर जालें न्हू आमगेर, ते उंदीर थंय भोंवताले सगळ्याक. तेंच्यांनी म्हाका दिसता ती वायर बीन खाल्ली, ती शॉर्ट सर्कीट जाली. केस मागीर तेजे सायडीन मागीर ते शोकेस आसलेली तिवूय जळ्ळी, तितून भितर आमचें सामान आसलेलें तेवूय जळ्ळें सगळें. डॉक्युमेंट ना अशेंच आमचें गरजेचेंच सामान आसलेलें सगळें. आतां आमचें सगळें पिड्ड्यार जालें, पेंट सगळो मारलेलो, सगळे फॅन पिड्ड्यार जाले, ओवन किचनांतलें सगळें जळ्ळें आमचें. फॅन बीन सगळें बँड जालें, पळोवना फॅन बँड जाल्या ते. Watch on Herald TV.